खांडोळेच्या सरकारी महाविद्यालया लागी तशेंच शांतादुर्गा देवळा लागी रस्त्याचेर गतिरोधक नाशिल्ल्यान कितलेशेच ल्हान व्हड अपघात जाताले. देखून हांगा स्पीड ब्रेकर वा गतिरोधक घालचे अशी हांगाच्या लोकांची तशेंच विद्यार्थ्यांची मागणी आशिल्ली. हे विशीं सरकारी खात्यांनी बरीच फाटपुरवण केल्या उपरांत निमाणे मंत्री गोविंद गावडे हांचे हस्तुकी ह्या कामाक सुरवात जाली. ह्या वेळार बेतकी खांडोळे पंचायतीचे सरपंच दिलीप नायक, वेलींग प्रियोचे सरपंच लक्ष्मीकांत केळेकार, वेरे वाघुर्मेचे सरपंच सत्यवान शिलकार, संबंधित खात्याचे अधिकारी आणि हेर मानेस हाजीर आशिल्ले. हे काम बरेच पयलीं जावपाचे आशिल्ले, पूण पावसाक लागून ते फुडें धुकलचे पडले. पूण आतां दोनूय कडेन तशेंच बेतकी खांडोळे पंचायतींतल्या गरज आशिल्ल्या हेर सुवातांनी गतिरोधक घालपाचें काम जातलें, तशेंच रस्तो रुंद करपाचें काम जातलें अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. हांगा गतिरोधक नाशिल्ल्यान ल्हान व्हड अपघात जाताले. हजारांनी विद्यार्थी हांगा शिकतात, तांकां धोको उप्रासतालो. आतां स्पीड ब्रेकर घालतात हें बरें जालें अशें सरकारी महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांचें मत आशिल्लें. खांडोळे ते आमोणे पुला कडेन जंय मॉडर्न लागता थंय रस्तो भोवच अरुंद आसा. पयलीं ह्या रस्त्याचो चडसो वापर जायना आसलो, पूण आतां वाळपय दिवचले तशेंच बेळगांवां वचपी वाहनां हांगाच्यान वतात आशिल्ल्यान येरादारी खूब वाडल्या. जाल्ले ग्रामसभेंत नारायण नायक हांणी ह्या रस्त्याच्या रुंदीकरणाचो प्रश्न हाडिल्लो. सरकारान हो रस्तो जाता तितले बेगीन रुंद करचो, ना जाल्यार आंदोलन करचें पडटलें अशी शिटकावणी बेतकी खांडोळेचे सरपंच दिलीप नायक आनी उपरांत पत्रकारां कडेन उलयताना दिली. चोल्ला घाटांसून गेल्या कारणान गाडयांचे आतां भरपूर रस जाता. तेन्ना नारायण नायकान तेचो जो प्रश्न हाडलो, तो रस्तो वाडणी कित्याक घेयना तुमी? एके सायडी देवाची जागा, थंय तुमचे इल्लो इल्लो कर दर वर्सा 50-50 सेंटीमिटर घेवन भितर वयता. तर असो करून करून 3 मिटर गेलो. आनी दुसरी सायड जो आडो आसा, पूण आपल्या ल्हानपणा पासून तो आडो पळयता, तो आडो तेच जाग्यार ते सायडी कित्याक वाडणी जाणा इल्ले? पूण ते बेगीन नारायण नायकान तशेंच ग्रामस्थांनी मागीर तो विशय उचलून धरलो आनी जाता इतलो बेगीनच्या बेगीन तो आडो आसा तो 3 मिटर भितर व्हरोन ते सायडीसून गटर बिटर मारचे अशें ते ग्रामसभेक निर्णय जालो. आनी त्या निर्णया खातीर लोकांनी नारायण नायकाचें अभिनंदन केलें आनी गांवच्या लोकांनी अशें धरलां की तो जर आडो आसा तो PWD हितून तेंच्यान तो भितर काडलो ना जाल्यार रस्ता रोको आंदोलन करपाचें अशें सगळ्या लोकांनी थारायल्लें आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडें.